आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ताचें भक्तीपण. आमी भक्तीपणान अमोलीक रक्ताचो तेर्स करया आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची, आमच्या सोडवंदरा जिवंत क्रिस्ताची आशिर्वादां भरपूर रितीन जोडून घेवया. भगवंत कुर्साचे कुरवेन नेवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता संवसाराक बचाव कर. पवित्र आत्म्याक मागणे. ये पवित्र आत्म्या, भर काळजान तुज्या भावार्थाची आनी पेटय तांतूं उजो तुज्या मोगाचो. धाड तुज्या आत्म्याक आनी ते रचीत जातले आनी संवसाराचें रूप तूं नवें करतलोय. माग्या ये देवा, पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भावार्थाच्या काळजाने शिकयल्ल्या त्याच आत्म्या वरवीं आमी खरे जाणारे जायशे आनी ताच्या बुजवणेन संतोष पावशे तूं आमकां फावो कर. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. सर्वांय सांगता म्हणया. सतमंता देवा, सर्वपदवीधरा बापा, सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या, जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत समवलो, अंकार मरेतावन जल्मलो, पॉन्स पिलात ताका ताणें कस सोंसले, ताका कुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यान तो जिवान जालो, सर्गार सोडलो, सर पदवेदार देवबापाच्या उजव्या बसला, थंय जिव्यांनी आनी मेल्ल्यांची मुनशिबे करूंक येतलो. सदमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातक्यांचे बोगसाणे, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. तकली बघया. दैवीक समजणेचें मंदीर जावन आसच्या, दैवीक जाणवयेचें तबेर्नाकल जावन आसच्या आनी सर्गा आनी संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मस्तकाक वळचे भोव अमोलीक रगत आमकां दांपून दी, आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजांतले गायक गुण कर. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळ्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान ब्रिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळे. आमेन. नमान ब्रिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळे. आमेन. नमान ब्रिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी. आमेन. महिमा बापाक आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या. जसे आधी तसं आता आणि सदा सर्वता. आमेन. तकली बघया. दैविक समजणेचे मंदिर जावन आसच्या, दैविक जाणवायेचे तबेर्नाक जावन आसच्या आणि सर्गा आणि संसाराचो उजवाड जावन आसच्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मस्तकांत वळचे भोव अमोलीक रगत आमकां दांपून दी, आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. नियाळे आमी पयलो मिस्तर. जेजूचो उजवो हात कुर्साक किळयतात. तुज्या उजव्या हाताच्या अमोलीक घया वरवीं आनी तो किळो तुज्या उजव्या हातांत रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वाडिल्लें अमोलीक रगत सगळ्या संवसाराच्या पातक्यांक बचाव करून दी आनी जायत्या आत्म्यांक परिवर्तन करून दी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव पवित्र रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गाई गुण कर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तळ्ळेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान बरी कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशे आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. तकली बघयात. दैविक दैविक समजणेचे मंदिर जावन आसच्या, दैविक जानवयाचे तबेनाक जावन आसच्या आनी सर्ग आनी संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मस्तकांत वाडचे भोव अमोलीक रगत आमकां दाखोवन दी आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, ये मोडल्याच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्या चड करून तुजी काकुळतेची अधिक गरज असलेल्या सर्गावर पावय. आमेन. आतां आमी नियाळया दुसरो मिस्तेर. जेजूचो दावो हात कुर्सार खेळयतात. तुज्या दाव्या हाताच्या अमोली गया वरवीं आनी तो खिळो तुज्या दाव्या हातांत रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वाडिल्लें अमोलीक रगत पुलगत्रींतल्या अज्ञाक बचाव करून दी आनी मरतेल्यांक खोट्या संगतींच्या दावल्या थावन राखून दी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गाई गुण कर. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराचे बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वता. आमेन. तकली बघयात. दैवीक समजणेचे मंदिर जावन आसच्या, दैवीक जाणवायेचे तबेर्नाक्ल जावन आसच्या आणि सर्गा आणि संसाराचो उजवाड जावन आसच्या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मस्तकांत वाडचे भोव अमोलीक रगत आमकां दाखोवन दी, आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्या चड करून तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसलेल्या सर्गावर पावय. आमेन. नियाळ्या आमी तिसरो मिस्तेर. जेजूचो उजवो पाय कुर्सार केळयतात. तुज्या उजव्या पायाच्या अमोलीक गया वरवीं आनी तो किळो तुज्या उजव्या पायांत रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वाळलेलें अमोलीक रगत कातोलीक पवित्र सभेचे बुन्याद दांपून दी आनी माट मंत्र्यांच्या आनी कोट्या मनशाच्या योजना थावन तिका सांबाळून दीत. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे घाई गुण कर. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये, कृपेन भरले, सुमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये, कृपेन भरले, सुमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. तकली बघया. दैवीक समजणेचें मंदीर जावन आसच्या, दैवीक जाणवायेचें तबेर्नाकल जावन आसच्या आनी सर्गा आनी संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मस्तकांत वाडचें भोव अमोलीक रगत आमकां दाखोवन दी, आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी. ये मोडल्याच्या उज्यांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्या, चड करून तुजी काकुळटीची अदीक गरज आसलेल्या सर्गावर पावय. आमेन. नियाळे आमी चवथो मिस्तर. जेजूचो दावो पाय कुर्सार किळयतात. तुज्या दाव्या पायाच्या अमोलीक घया वरवीं आनी तो किळो तुज्या दाव्या पायांत रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वाडिल्लें तुजें अमोलीक रगत सर्व आमच्या वाटांनी कोट्या सक्तींच्या आनी तांच्या दलाल्यांच्या योजना आनी आक्रमणा तावन आमकां राखून दी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मोक्षितांव तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तळ्ळेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव पोल तुज्या कुशीचें जेसो. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव पोल तुज्या कुशीचें जेसो. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव पोल तुज्या कुशीचें जेसो. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. जेसू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक, जशा आधी तसो आता आणि सदा सर्वता. आमेन. तकली बघया. दैवीक समजणेचें मंदीर जावन आसच्या, दैवीक जाणवायेचें तबेर्नाकल जावन आसच्या आनी सर्गा आनी संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मस्तकांत वाडाचें भोव अमोलीक रगत आमकां दाखोवन दी आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, ये मोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्या चड करून तुजी काकुळटेची अदीक गरज आसलेल्या सर्गावर पावय. आमेन. नियाळया आमी पांचवो मिस्तर. जेजूचें कडवळ भल्यान पापसेतात. तुज्या पवित्र कडवळाच्या अमोली घया वरवीं आनी भलो तुज्या कडवळांत रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं आनी थंयसर वाडिल्लें पवित्र रगत आनी उदक पिडेस्तां बरें करून दी, आमचे कश्ट निवारून दी आनी सस्नाच्या महिमे खातीर आमच्या देवा थंय वेची वाट आमकां दाखोवन दिवन दी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भो अमोलीक रक्ता, जेजूच्या भो पवित्र काळजाचे घाई गुण कर. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकयल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. जेजूच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजूच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजूच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजूच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजूच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजूच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजूच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजूच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजूच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजूच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजूच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजूच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक. आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, तसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. तकली बघया. दैविक समजणीचे मंदिर जावन आसच्या, दैविक जाणवायचे तबेरनाकल जावन आसच्या आणि सर्गा आणि संसाराचो उजवाड जावन आसच्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मस्तकाक वाडचे भोव अमोलीक रगत आमकां दांपून दी, आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी. ये कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्या, चड करून तुजी काकुळतेची अधिक गरज असलेल्या सर्गावर पावय. आमेन. नमारणी काकुळतीचे माये, नमांच्या जिवा, अमृतानी भरवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवलेची बळकां या दुखाच्या कोणांत आसाव. आजकाल रुचकार सोडून आमी दुदार करता, तर तूं आमचे शिकाय ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि ह्या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैव फळ जेजूक आमकां दाखय. हे मंगळारी, हे दुलोबी, हे अवकारी मरिये, आमा पसोत विनंती कर. ये भगवंती देवाचे माये, क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. मागया. जेसू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता, संवसारार समाधान हाडच्या सस्नीक सोल्लेच्या तुज्या वावरा खातीर आमी तुका मान करतांव, तुका अर्सितांव आनी आराधन करतांव. जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर. सर सक्तेवंत बापाक ताच्या सिंहासनार भुसय आनी सगळ्या संवसाराचीं पातकां धुवन काड. सर तुका मान करून दित, ये अमोलीक रक्ता काकुळत कर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र कळसा, आमची काकूत कर. मोरयेच्या कथावीन कळसा, आमा पासत विनंती कर. सान सुसे मोरयेच्या पती, आमा पासत विनंती कर. सान पेद्रू आनी पावला, आमा पासत विनंती कर. कुर्सामळी असच्या सान जुवांव, आमा पासत विनंती कर. सा मोरी मगदलिना, आमा पासत विनंती कर. सर मागण्या झुजाऱ्यानो आणि सर्गाच्या विनवण्यगारानो, आमा पासत विनंती कर. आमच्या सोम्याच्या भोव वरत्या संतानो, आमा पासत विनंती कर. सर्गींच्या सर पौसानो, आमा पासत विनंती कर. मोरयेच्या सेना, आमा पासत विनंती कर. जेजू ख्रिस्ताच्या अमोलिक रक्ताची लदीन. सम्या काकुतामची कर. सम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सम्या काकुतामची कर. सम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता दयन आयक. देवा बाप्पा सर्गींच्या, काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकुळतामची कर. देवा पवित्रत्म्या, काकुळतामची कर. भाग्यवंत त्रिंदादी एकाच देवा, काकुळतामची कर. जेजू ख्रिस्ताच्या भोव अमोलिक रक्ता रक्ता साल्वासावांच्या, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक दांपोवन व्हरू. जेजू ख्रिस्ताच्या रक्ताच्या सागोरा, आमकां सुटका दी. जेजू ख्रिस्ताच्या रक्ता शांतीपणान आनी दयेन भरलेल्या, आमकां सुटका दी. जेजू ख्रिस्ताच्या अमोलिक रक्ता आमच्या सक्ती आनी ताराणा, आमकां सुटका दी. जेजू ख्रिस्ताच्या अमोलिक रक्ता ससनाच्या सल्ल्या, आमकां सुटका दी. जेजू ख्रिस्ताच्या अमोलिक रक्ता क्रिस्तांव भवार्थाच्या बुन्यादी, आमकां सुटका दी. जेजू ख्रिस्ताच्या अमोलिक रक्ता देवाच्या झुजाकावाच्या, आमकां सुटका दी. जेजू ख्रिस्ताच्या अमोलिक रक्ता दैवीक माया मोगा, आमकां सुटका दी. जेजू ख्रिस्ताच्या अमोलिक रक्ता सैतानाच्या संकश्टा, आमकां सुटका दी. जेजू ख्रिस्ताच्या अमोलिक रक्ता बनपासान असलेल्यांच्या आधारा आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमलीक रक्ता पवित्र वायना आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमलीक रक्ता क्रिस्तावांच्या सक्ते आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमलीक रक्ता कथोलीक वणदीचें रक्षण करतेल्या आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमलीक रक्ता क्रिस्तावांच्या खऱ्या भावार्ता आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमलीक रक्ता गुणकलचें रगत जावन आसच्या आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता अभिषेक करच्या रक्ता आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता देवाच्या भुरग्यांच्या धैरा आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता क्रिस्तांव झुजाऱ्यांच्या मुखेल्या आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता पुनर्जीवनपणाच्या रक्ता आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता सर्गी दुतांच्या पिवाना आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता देवा बापाच्या भुजावाणे आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता पवित्र आत्म्याचे सत्ते आमकां आमकां बचाव बचाव कर. कर. भोव पकेवन त्रिंदादीक मागणें. ए भोव पकेवन त्रिंदादी बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या, हांव तुका भेटयता मास जाल्लो शब्द जेजू क्रिस्ताक, घायांनी आनी रक्तान बुडलेली ताची कूड, मोळयान ताचे वळवळे, ताणें केल्ले जेरबाद मार, ताच्या मस्तकार खांट्याचो मुकूट सांसिल्ले, ताका लाभलो तिरस्कार, ताचें खंडन, ताका कुर्सार मारलें आनी ताचें मरण, तुज्या पवित्र सभेन सोच्या सर कश्टा सवें आनी मार्तिरांच्या रक्ता सवें म्हज्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या पारीपणा पासत. आमेन. आमेन. वळवळ्याचें मागणें. वळवळे बगच्या जेजू, हांव तुका भेटयतां म्हजें काळीज तुज्या वळवळ्याच्या काळजा सवें एक संवच्याक एक तुज्या वळवळ्यांनी वांटो घेवच्या जेजू, हांव तुजे सांगाता वळवळूंक आशेतां. तुजे महिमे भरीत समाधानाचें रास बेगीन स्थापन जावच्याक. आमेन. आमेन. बापाचे आणि आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. जिवितांतले वादोळ मारता, वादोळ मारता तेन्ना, तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. दर्यार होडे आतां धोलता तशें संवसार म्हाका लोयता, तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. जेन्ना कश्ट म्हजेर येता, म्हजेर येता तेन्ना, तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. लेमकोण म्हजेर लोडाय मांडटा आनी म्हजी शक्ती देंवता, तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक.